आज जी ग्रामसभा आसली पळय बोमा आमची, तितून मेनली जो इश्यू मोठो आसलो तो आमचो नॅशनल हायवेचो. आज नॅशनल हायवेक आमच्या सगळ्यांक नोटिसो येयल्ली आसा. नोटिसे कसली एवॉर्ड येयल्लो. एवॉर्ड येता आसतना थंय आमकां कळोन चुकला खुबशी मॅनिप्युलेशन जाल्लें आसा. तेजेर आमी चड वचना, कित्याक त्या विशयाचेर आमी चड वचना, कित्याक आमी जो निर्णय घेतलेलो आहा तो ठाम बायपासाचेर घेतलेलो आसा. कितलेय जरी आमकां मोपा बसून फोटिंगपणां करून आमकां लोकांक काबार करपाची तयारी जर गव्हर्मेंटान केल्या, कोणाक हातीक धरून आनी कितें करून, जाल्यार तेका बळी हे बोमकार पडचे ना. कित्याक ऑलरेडी जी गोश्ट मोपाची जाल्या पळय ती आमी दोळ्या समोर पळयल्ली आसा. आनी ते ट्रॅपान आमी बोमकार फसपाचे ना. आमचो एकूय मनीस त्या अवॉर्डाक बळी पडचो ना. आमी आमच्या विशयाचेर केदेंय व्हडलें आंदोलन करचें पडलें, खंयच्याय लेवलाक वयचें पडलें, जाल्यार हे बोमकार सगळे तयार आसतले. आनी ह्या लढ्याक आमच्या संपूर्ण गोंयान लोकांन आमकां आश्वासन दिल्लें आसा. तो लढो आमी आज पर्यंत गोंयान जावंक ना. तो लढो आमी बोमकार दितले. हितून कंप्लीट GBA आसतले, सगळे NGOs आसतले, प्रत्येक गोंयचे जे वांटेकार जावंक सोदतात ते लोक आसतले. हेणी प्रत्येकान आमकां उतर दिल्लें आसा. जर तर ह्या बोमकारान जबरदस्ती गव्हर्मेंट काबार करून गेले जाल्यार पॉलिटिशियन ऑपोजिशन सोडून बाकीचे लोक, बाकीचे NGOs, ते गोवा बचाव जावं, ती सिव्हिल सोसायटी जावं, जे NGOs हांगा येवन गेले, तेणी आमची जी रयण पळयली देवाची, जे सातेरी मातेक पळयली, ते भारावून गेले. आनी तेणी आमकां उतर दिल्लें आसा. फुडली जे पावल आसा ते आमी ठरयतले म्हणून. NGOनी उतर आमकां बोमकारांक दिल्लें आसा. हे बोमगांव, ही सातेरी, हो महादेव, हो मारू देवस्थान साल्वार करपाचें काम आमचें आसा. आनी तेका संपूर्ण पाठिंबो हो आमच्या लोकांचो आसतलो आनी हो जरूर आसतलो. आनी हे आंदोलन तीव्र जावच्या पयलीं तांकां खंय तरी न्याय दिवचो हो आमच्या तर्फे गव्हर्मेंटाक एक इशारो आसा. ग्रामसभेक आमचे आज मेनली आमी कशे हेजेर गेले, जे काला फायलीचेर जो एवॉर्ड येयलो ती आमकां उत्तर मेळ्ळें सरपंचाक. काला फायल म्हळ्यार तांकां खबर ना म्हणून तेजेर आमी कांय उलोवंक शकना जालें, कित्याक जे इन्फॉर्मेशन आमचे कडेन आसलें ते प्रमाणे आमी तांकां एक्सप्लेन केलें. तांकांय कळ्ळें. आमी तांकां वायट म्हणना, कित्याक आयज तांकां खंय तरी कळोन चुकलेलो आहा. हो जो गांव आसा हो तेणी सांबाळपाचो गांव, तेणी सांबाळूंक जाय आसलो पयलींसून. ही जे कोणी म्हणटा कितें आमीच फुडें आहा मरे म्हणून, पूण हितून खरें म्हणजे पंचायत आनी आमदार आसूंक जाय आसलो. आमदारा कडेन एक रिक्वेस्ट करता, आतां आमी परते आमी जावन आमकां लोकांक इगो ना, आमकां जाय हो गांव. जसो आमचो गांव तसो त्या आमदाराचो गांव, कित्याक तो रिप्रेझेंटेटीव करता हांगासर. जो कोण जावन गेलो पळय पयलो तेजेर आमी उलोवंक शकना, कित्याक आयज आमकां कळोन चुकलें. बायपासाक गेले जाल्यार हे खंय तरी आडखळी हाडटाले शेतान. आतां शेतां काडली मरे, तेन्ना तो आमदार सांगतालो शेतान गेले म्हणजे लोकांची शेतां पिड्यार जातली. आतां शेतां लोकांची न कळटा काडली तेन्ना खंय गेले. आतां आमकां कळोन चुकले. जिंदा बाबू म्हणून कोण तरी येयल्लो 2009 हे जिंदा बाबूक हेणी आमची सगळी जमणी सकट, घरा सकट आख्खे बोंबूच इकून टाकले. ते टायमार ते जिंदा बाबूक इकता आसतना आमकां तुमी मातसो तरी विचार करूंक जाय. हे लोक जिते लोक ही जानवरां न्हू, हे घाटी न्हू, हे नीज गोंयकार हे बोमान रावता. भाडकार बसून जाले जाल्यार त्या भाडकाराच्या जमणीन हे लोक कितलीशींच वर्सां वास्तव्य करून आसा. तुमी अशेंच काडून उडयतले म्हणून जाणा आसले हे लोकांक, ते केन्नाच शक्य जावचें ना. आनी आज जी फोटिंगपणां आसा तेका संपूर्ण गोंयचो आमकां पाठिंबो आसा. आनी आमी ही जर तर मोठे करचे पडले जाल्यार आमी हाक मारतले. आनी ते हाकेक आमकां प्रत्येक जण साथ दितलो हें आमकां आश्वासन मेळिल्लें आसा. गव्हर्मेंटा कडेन निमणी रिक्वेस्ट आमची बोमकाराची, खंय तरी आमकां पळयनासतना ही जी लढाई आसा ती लढाई हे देवी देवताची आनी तुमची जावना, न की लोकांची. कित्याक हांगा संपूर्ण जो गांव आसा संपूर्ण तरी ही जी देवी देवताची जी भुमी आसा तितून वास्तव करून हे जे लोक सुखान जगता तेंचेर ना तेंचो आतां तिसरी चवथ जाली. म्हणजे तिसरी चवथ हे लोक टेन्शनान काडटा. कसलो सरकार हिंदुत्व करणारो हो सरकार आज चवथीच्या दिसांनी ह्या लोकांचेर घालो घालता. आनी खंयच्या आदारार म्हणटले तुमी हिंदुत्व. प्रत्येक गोंयकाराक एक सांगूंक शकता, हे हिंदुत्वाचेर फक्त राजकारण करूंक सोदता. हांकां लोकांची भावना, देवाची भावना कांयच ना. आज ठरलेलें आसा
पंचायत आमच्या बरोबर आसतली म्हणून सांगल्या आणि पंचायतीन सांगल्या हेजो इनिशिएटीव हेच्या फुडें आमचो आमदार घेतलो. आतां घेतलो ना घेतले ते आमदारा कडेन आसा. आमकां आमदारा बद्दल कांय आमचें हें ना, दोशी ना. कित्याक हांव रिक्वेस्ट करता आमदारा कडेन की हेच्या फुडें तेणें हो इनिशिएटीव घेवचो आनी खंय तरी हे भोमकारांक न्याय दिवचो. तुम्ही सांगला एका डॉक्युमेंटाचेर देवळां ना अशें मेन्शन केला म्हणून, सो त्या पंचायती कडेन इन्फॉर्मेशन ना, ते कशें कितें? प्रत्येक गोष्टी पळय हो सरकार जो आसा पळय कितें हासील करतलो न्हू. आतां तुमी पळयलां आसतलें मोपाकार एक सांगपाचें म्हाका कितें जाणा तूं, हो मनोहर पर्रीकर ते टायमार जेन्ना आमचे कडेन झगडटाले आयज टोलाक झगडटा आयकलां आसतलें. पयर जेन्ना एजिटेशन जालें टोल गोंयकारांक हो पर्रीकर त्या टायमार टोल लोकांचेर कित्याक लादता काय म्हणून होच मनोहर पर्रीकर सांगनासलो जेन्ना तें एजिटेशन जालें. आनी आतां लोकांचेर टोल लागलो जाल्यार होच तो सरकार न्हू, होच सरकार न्हू तो. आतां तुमकां इतकी वर्सां जालीं तुमचें एजिटेशन चालू आहा, पूण सरपंचान सांगतना की हांगा तुमच्या गांवचे थोडे लोक PWD ऑफिसान वचून विचारता की शेयरदार तूं कितके पयशे मेळटा आनी लँडाक हो ट्रॅप. सरकाराक जेन्ना हात वयर काडले हे लोक कशेच बळी पडना. पण जेन्ना 100 जाणांक तूं हाताळटा न्हू तितून 100 जाणांक तूं सारको हातीक धरून कितें आसता जे लोक आमचे आतां पळय तुमी पळयले काला फायल तांकां खबर ना म्हणटा असल्यो गोश्टी आसता न्हू. थोड्योश्यो गोश्टी ह्या लोकांकूय खबर ना जाल्यो. जे जाणा जाणकार मनीस तांकां सांगता तेन्नाच तांकां कळटा. आयज मोपाकार 2007च्यान पयशांक रडटा ही बावडी तांकां खबर आसा. पयशे येयले ते हातीन पडटले काय ना ही तांकां खबर आसा. जेन्ना थोड्यो गोश्टी तांकां कळटा पळय तेन्ना ते लोकांक कळटा बाबा आमचो गांव काबार करून आमी कसले आशेक वयता. हो एक ट्रॅप तेणी हुंदराक धरतलो जाल्यार कसो ट्रॅप दवरता तसो एक ट्रॅप गव्हर्मेंटान मांडलो ताका हे बळी पडटले रे ना. ते एका बळी पडपाची शक्यता ना. आतां कोण गेलो तो एक चुकोन गेलो असो इन्क्वायरी जातात न्हू. इन्क्वायरी काडून गेला तेणें बरोवन काय दिवंक ना थंय आनी 1-2 जाण गेले बसून जाल्यार ताका फरक पडना. गांवची चिंता ही सगळ्या लोकांक आसा आनी गांव आमी तो राखतले. संजय बाबा आनीक म्हणल्यार इतके वर्सां जालीं तुमी एज्युकेशन करता आनी आयच्या ग्रामसभाक 2-3 जाणूच उलयता, बाकीचे लोक कोण उलोवपाक पळयना, अशें कित्याक जाता? आसता जाणा तूं. आतां तेणी तांकां फूल ट्रस्ट म्हाजेर आसा, ह्या भाऊचेर आसा. हो रिप्रेझेंटेटीव तेंचो ते वाड्याचो. हांव होल एज्युकेशन घेवन वयता फुडें. ज्यो गोश्टी आसा पळय ते चडश्यो म्हाका खबर आहा कित्याक त्या एज्युकेशनाक हांव आसलो. त्या खातीर कितें जाता सगळे उलयले म्हणटा तें कांव जाता पूण सगळ्याचें समर्थन हें म्हाज्या फाटल्यान आसता. आनी एक गोश्ट जर हांवें तांकां सांगली ते मान्य करता कित्याक तांकां विश्वास पटला की हें एज्युकेशन आसा तें एकट्याच्या हातींतल्यानूच फुडें वयचें पडटा कित्याक उलोवपाक. कित्याक सगळ्यांनी जर कांव केलें जाल्यार तें तुकाय कळचें ना तांकांय कळचें ना आनी तें मॅस जातलें सगळें. विशय तेणी म्हाजे पर्यंत तूं मांड म्हणून दिल्लो आसा तो हांव मांडटा. हेजो अर्थ असो न्हय की हांव तें कितें तरी हें करता. आतां तुवें आयकलें आसतलें हांव कोणाक तरी हें मिसगायड करता आनी कितें करता तसली गोश्ट ना. हें परमिशन तेणी नाल्यार तुवें तांकां विचारचें. तेणी परमिशन दिल्लें आसा बाबा एकटोच उलय आनी सविस्तर. आनी हेज्या पयलीं हे लोक सुशेगाद रावन येयल्ले गांवांत लोक केन्ना कॅमेरा समोर येवंक ना केन्ना असले एज्युटेशनां करूंक ना. ते लोकांक जेन्ना हें करचें पडलें तेन्ना म्हाकाय एक्चुली संवय नासली. ते एक देवानूच खंय तरी एक हात दवरला आनी ह्या एज्युकेशनाक फुडें व्हर म्हणून हातभार लायिल्लो आसा आनी हो देव आमच्या फाटल्यान आसतलो हें आमकां खात्री आसा. एक सीएमान एक याद धरची तोय मनीस हांवूय मनीस. तो वयता एक मॅसेज ताका दिवंक सोदता हांव. तो एक मोठो मनीस आयज सीएम तो गोंयचो. जेन्ना हांव मरतलो तेन्नाय म्हाजी तांबयो भरूच माती जातली आनी तेजी जेन्ना तो मरतलो पळय तेन्नाय माती तितलीच जातली. आमकां तेच उदकान ओडून उडयतले ताका खंय हेजेर पावयचें ना आनी म्हाका खंय हेजेर पावयचें ना. आमकां व्हरोन ते उदकानूच सोडटले. आयज आमकां देवान धाडलेलें कितें तरी बरें करा म्हणून. म्हाज्या तर्फे हांव खूश आसा आयज खंय तरी म्हाज्या तर्फे एक लोकां कडेन लोकांची हें करपा खातीर एक तरी मोठें पावल हांव मारता. ते देव पळयता आसतलो. वयर वयतलो तेन्ना देवाक उत्तर दिवपाक म्हाका मेळटलें. हें खंय तरी सीएमानूय विचार करचो. जेन्ना देवान तुका धाडलो आमकां उगडेच धाडलेले हांगा आमी रडत येयल्ले. वयता आसतना त्या देवा कडेन सगळें बरें मन घेवन आमी वयचें पडटलें हे विश्वास धरून खंय तरी लोकांचेय विचार करचे. बाबा ते लोक नासलेले जावं ते पूण तो इल्लेशा घरांत सुशेगाद जगताले त्या लोकांचेर आमी घालो घातलो. हे बीजेपी सरकारान घालो घातलो आनी तांकां आयज फोंडान घातले. हो विचार आयज ह्या सरकारान करचो. हिंदूत्व करून राजकारण करणारे ह्या सरकारान आयज खंय तरी हेजेर विचार करचो पडटलो. मनीस हो येता तो खाली हातीन येता खाली हातीनूच वयर वयता. हेजो विचार करून खंय तरी हे गोंयकारांक सुशेगाद जगोंक दिया. बीजेपी सरकारा हेज्या पयलीं केन्नाच रडले ना रे आमी.
बांदोडकार जावन गेलो, जॅक शिकेर जावन गेले, कितलेशे सीएम जावन गेले. अशे गोंयकार केन्नाच रडले ना. अशे ह्या गोंयकारांक केन्नाच रडूं नाका. हे पाप तूं तुज्या माथ्यार घेवं नाका. हांव सीएमांक सांगता, हे पाप तूं तुमच्या बीजेपी सरकाराचेर घेवं नाका. सुशेगाद जगताले जे गोंयकार तांकां सुशेगाद जगोनी, हीच मागणी ह्या बीजेपी सरकारा कडेन. देव बरें करूं. दामोदरा कडेन काळे मातयेलो प्लॅन मागलेलो. दामोदरान हांगसर तुमी मिडिया पावन सगळ्यांनी पळयल्लें आसा. तेणें जाल्यार आसा म्हणून प्लॅन. आतां हांव जेन्ना वयर वचून पळोवन येयलो प्लॅन, जाल्यार प्लॅन तेंचे कडेन नाच. आतां तो ना सांगता प्लॅन. हे कित्या खातीर? म्हणजे आमकां काबार लिपोवन घेवन आमकां काबार करपाक विचार केला हो. आतां हायवे काडटा तुमी, काडटले. आतां सद्या आमी माती खातले. हां, मागीर थोडे दिसान कोळसो खावपा आसा आमी. हां, हे सरकारान सामकी निसणटान करून दिल्या बोमची. बोमचे लोकांक वयर काडपाक सोदिना, कोण चिड्डूंक सोदता. बाब तुमचें नांव कितें? दीपक.